दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घड़िए तू आमका दिता दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घड़िए तू आमका दिता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमका भरता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमका भरता दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या सप्तान दैविक स्पर्श आसा आमच्या मगण्या दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबान दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श तुझो सोमिया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू माते वापर मरे जेजू ख्रिस्तची शुभवार्ता महिमान तुका समिया त्यावेळी जेजू आपल्या शिष्यांक सांगी लागलो तुझो भाव सुख करीत जाल्यार तू वस आणि ताची सुख तुझे आणि ताचे मदे गुटान ताका दाखोवन दी तो तुका आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें पाटी हाडलोय म्हण जालें पूण तो तुका आयकना जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे संगात आपोवन व्हर कित्याक हरी एक फिर्याद दोग वा तेक साक्षी आसून रुजू करूंक जाय आनी तो तांकांय आयकना जायत जाल्यार ही सगळी संगत सभेक कळय आनी तो सभेकी आयकना जायत जाल्यार तो एक अनभावट्या बरी वा सुंका घरा बरी म्हणले कोनो ताका सोन्न सोडू देखून सदस हांव तुमकां सांगता जे कितें संवसारी तुमी बांदतात तें सर्गी बांदून आसतलें आनी जे कितें संवसारी तुमी सोडयतात तें सर्गी सोडोवन आसतलें त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले दोग सन एक मोणाचे जावन खंयचीय एक वस्त मागती जाल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तांकां दितलो जंय दोग वा तेग म्हजे नांवी संगता मेळटात थंय हांव आसा तांचे मोदेगात देवाचे उतर हे आमचें क्रिस्ती जिवीत पयल्यान पयलें तें एक संबंद मागण्याचें वा मोगाचें आनी भक्षणाचें जाय जाय क्रिस्ती जिवीत तें भावार्थाचें मागण्याचें मोगाचें संबंदाचें जाय जाय तर आमी तीं मेटां काडूंक आसा देखून क्रिस्ती कुटुंबां तीन संगती हे तीन खांबे म्हणुयेत देखून पयल्यान पयलें क्रिस्ती जिवीत मागण्याचें वा एका संबंदाचें जाय जाय पळया पयल्यान पयलें तो विशय मागणें म्हळ्यार एक संबंद त्या कुटुंबान जावं प्र कुटुंबाचें मागणें वो वैयक्तीक मागणें आमी आसा केलां देखून आयच्या आवाजेलान तीं उतरां कितें म्हळें सुमयान आमचे कडेन ताणें म्हळें माते हो सवाजेला हो स्वर 18:19-20 वळ हीं उतरां आमच्या मनांत आसात मस्सो जनांक हें खळीत आसा आनी मागणें करतल्यांक हें गरज आनी तें कुटुंबान मागणें करतल्यांक आमकां हें उतर कळीत आसा जाय कितें म्हणटा सुमी थंय सर माते हो सुवाजेला हो स्वर 18:19-20 वळ अशें त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले कोणूच एक मनाचे जावन दोग जण एक मनाचे जावन
खंयची एक वस्त म्हाका खंयची वस्त तुमी मागल्यार म्हजो सर्गींचो बाप ती तांकां म्हजो सर्गींचो बाप तुमकां दिता. पूण जेन्ना एक मनीस वा दोग जन पांच जन देवा थंय आयिल्ले तांचे दीस देवाचेर दवरून देवान दिल्ली ती बसावणी घेवन तांणी मागलां. हांवें पळयलें फाटल्या दोन हफ्त्यांनी आमकां मरियो चरित्र्यो जाल्यो हांगासर. तुमी दनपरां एक भयण हांगासर साक्ष दितली, तुमी आयकतल्यात कशें मरियेन तिचे थंय जांबरो ती दितली. हांव सांगिना तिचे विशीं जाता. आनी ह्या मरिये चरित्रेक आयिल्लीं सयत वा ह्या अमृतिरेन आसलीं दोगां जाणां जावं वा आठ जाणां वा धा जाणां तांणी देवाचेर पातयोवन हें उतर घेवन थंय दोगांनी एका मनान मागतना हांव दितां, तुमी मागलेलें दिता. आमकां कश्ट घालें म्हळ्यार एका मनान मागचें. मागणें कशेंय करियेत मोगाळ भावा आनी भयणी, दिंबी घालून करियेत, मागणें उबें रावून करियेत, मागणें बसोवनय करियेत, पूण फरक आसा. एकलो दिंबी घालून करता जाल्यार तर तो घालें करता आं तर जेजूच्या कश्टांत ताचें कश्ट मेळयता आनी म्हणटा सोम्या तूं कुर्सार इतलें उमकळ लायलें तर तुजे खातीर हांवूय म्हजी कालें दोंपरां इल्लीं जरयता म्हणून. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मंगळ बाबा आनी बरी मागणें कशेंय करये, पूण मागणें सक्रिवीस करन, इल्लो त्याग करन, इल्ली दिमी घालन, इल्लें तें खस्ट ती इल्लें घाम घी ती इल्ली पुरासान म्हणलें की नासना जावं कुटुंबाचें मागणें. कुटुंबाचें मागणें करीचें जाल्यार वेळार आसा जे थंय सर तुवें त्याग करीचे, तुवें सक्रिफीस करीचे, नाजाल्यार जायना. मागण्याक वेळ दिचे, मागण्यांत आमी इल्लेशें आमी आमचें म्हणलें करूंक आसा तें देवाक मानवता, न्हय की कशेंय न्हय पटापटापटा तें कालें लिप्सर तें जायना. मोगान करचें जायचें. आतां मीस कशेंय भेटोवयेत, पूण मीस मोगान भेटयल्यार तो सक्रिफीस देवाक मानवता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. कितले जाणां आमी हरी एक पोटी जावं एक ल्हानशें मागणें, जावं एक मीस, जावं एक कुटुंबाचें मागणें मोगान करता, इल्लो त्याग सक्रिफीस करून करता तें देव पळयता. गिव गॉड द बेस्ट टायम, बरो वेळ जावं सकाळीं जावं संजेर, आनी तो वेळ ते मागणें आनी ती दिश्ट देवाचेर घालून त्या संबंदान देवाक बरें दिया. बरें आमी क्रिस्तांवचीं आळशी जावचे न्हय, आमी क्रिस्तांवच्यांनी आमी मागची मागची रीत आमी तो दिवसो वेळ तें सगळें मोगान करूंक शिका जाय. मागणें देखून एक संबंद म्हणटात कुटुंबाचें मागणें जाल्यार एक सांगणी तुमी आयकल्या हेजून म्हळ्यार आज दोगां जाणां एका मनान मागल्यार हांव दितां. मागीर वीस वळ काले म्हणटा वीस वळ जंय दोग वा तेग मुझे नावी हजर आसात. आमी हांगासर हजार आमचे मार्केटीन आसले बरी न्हय, हांगासर हजार आमचे काही मासली गाण घेवन रांदून नो नो नो, हांगा आमी जेजूच्या नांवान बावतिस्म मेळ्ळेली, जेजूच्या मोगान आमी आसा. सो विल्क टू गॉड, देवा तुमचो न्हय. ह्या किर्तनांत आमी कितल्या बरबेचीं तीं उतरां आयलें, सर्वेस परा काले म्हळे सर्वेस परा संततेचे संतते तूं सामसो. कितल्या जाणांनी म्हळें तोंड उक्तें करून मोगान म्हणलें आसा. म्हणजे थंय गायतलें आनी तितली वावण काण गायचें, तयाराय करी जाय, मोना काळजां आनी आमची तयाराय घडस. देखून तुजो वेळ तूं कशें करताय, तूं कशें दिताय तें देव पळयता. आज आमी कशें मागता तें देव पळयता. आज तुजें जावं वैयक्तीक मागणें, आज तुजें कुटुंबाचें मागणें, आज तुजें संगता मेळोन तुवें कशें मागताय तें देव पळयता. गॉड सीज एवरीथींग. तशें करीचें क्रिस्तांवांनी, देवाक पयलें स्थान दिवचें. मागणें करतना गॉड, ओन्ली गॉड, दुसऱ्यांक हांवें आमी चिंतिना. खंत आसा जावंक ब्रो, बेजाराय आसा जावंक ब्रो, तूं रिणांत आसाय जावंक ब्रो, तुका समस्या आसा जावंक ब्रो, पूण देवाक खुशी वेल्यार आत्तां तुका मंगळ भोव आनी बरी देवाक कांय आसा ना, देव ताच्या रितीन कशेंय करता. पूण आमी कशें करता हांव मागणें तें गरजेचें. देवाक पयलें स्थान, देवाक पळोवचें ताचेर दीस घालची. देखून आमी कशेंय
आमचे वावरांनी करता देवासय आमी करता हांव पळय किर्तनांत हांवें एक उतर अपुर्बायचें 127 साम 127 पयली ओळ देवाचें उतर आसा कितें म्हणटा किर्तन 120:7 पयली ओळ जर देव घर बांदिना कितें म्हणटा जर सरस्पर घर बांदिना सर्वेस्पर घर बांदिना तर बांदप्यांचो वावर व्यर्थ बांदप्यांचो वावर व्यर्थ जे कितें आमी करता तें समया तें करिना मोगान करिना जावं कुटुंबांत तें मागणें वागणचें काम देवा तें करिना तें व्यर्थ तांकां सोळटा पूण देवा तें केल्लें काम वा मागणें खंयचें तें देवाक मनवता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आमी पयलें स्थान देवाक दिवंक मागण्याक दिवंक शिकचें देखून क्रिस्ती जिवीत मागण्याचेर देवाचेर आमी बांदलां मागण्याचेर देखून आयच्या ह्या दिसांनी पवी सभेनी आमकां सिनोद दोन सिनोद आसा गेल्ल्यो कुटुंबा खातीर गोत्ता की तुमकां 2014 आनी 2015 काल कुटुंबाचें फेस्त केलें न्हय कुटुंबाचें फेस्त केल्या पावना कुटुंबा विशयन जाता आटो नियाळ पवी सभाय करता आजकाल कुटुंबाचेर कितें जाता पवी सभेक गोत्ता रोमान दोन सिनोद जाल्यो खंय दोन 2014 आनी 2015 दोन सिनोद कुटुंबाचेर ताचे उपरांत 16 एप्रिलाच्या 8 तारखेर एक काले म्हळें दस्तवेज वन डॉक्युमेंट हाडलें ताचें नांव अमोरीस लेतीसिया म्हणून अमोरीस लेतीसिया म्हळ्यार कुटाम मोगासो संतोस एक कुटाम मोगासो संतोस सायज तातूंत 9 चॅप्टर आसात पूण 9 चॅप्टरांत कुटुंबा विशयन मस्त संगती सांगल्यात पूण 3 संगती हांव तुमचे मुखार दवरतां पाप सायब म्हणटा पापा फ्रांसीस दोन सिनोद आसा कर्ण कुटुंबा विशयन मस्त विचार विनिमय विमर्सो कर्ण एक दस्तवेज दिवन आस कुटाम मोगासो संतोस सायजे तो म्हणटा 3 संगती आमच्या कुटुंबांत करी जाय हांव चिंता ह्यो 3 संगती खंयच्याय कुटुंबांत हांगासर बसल्ल्या पैकी आमच्या कुटुंबांत नात पयलें तो म्हणटा कुटुंबाचें मागणें केल्या उपरांत जावं बरो एक 15 मिनटां 20 मिनटां अर्दें वर केल्या उपरांत त्या सगळ्या कुटुंबाच्या सन्यानी आलतारी कडेन सांगता बसचें आसा गी खंयच्या कुटुंबांत आज आलतारी कडेन आमी सांगता बसता हांव खंयच्या कुटुंबांत प्रस्तुत काळार कुटुंबाचेर रानवरां सोडून आसात देखून आतां आमी हें करचें कुटुंबाचें मागणें जावन चिंती आज घरान तुमी दोगां तेगां आसात आलतारी कडेन वचून बसा बसोवन घालें करचें बसोवन तो पयल्लें म्हणटा कुटुंबाचे मागणें जाल्यार आपूण आलतारी कडेन बसा सगळीं ल्हाना वडां प्रायवंतां सगळीं बसा आनी एकामेकाची बेजाराय तुमी सांगा तुका कितें जाता ल्हान भुरग्यां तावन सुरू करा प्रायवंतां आसात वडिलां आसात सगळीं आपणाचे कश्ट सांगा एकामेकां थंय त्या आलतारी कडेन वांटून घेया तें पयलें त्या कश्टां विशयंत एकलो त्या दिसा कोणी जावं कुटुंबाचो वडील जावं दादलो वा श्री कोणी सगळ्यांचे कश्ट काण घेवन एक मागणें करा सगळ्यांनी सांगता मेळोन ते वांटल्यार थंय कळटा कोणाक कितें जावन आसा कळटा आनी सगळीं तें घेवन एक मागणें करा बरें मागणें जालें कशें जाय तशें हांगा मागणें करून घालें भिवचें तुज्या मतीन देवान कितें घालां तें सगळें तुवें कितें आयकलां एकामेकाचें कश्ट घालें तें पुरा भेटोवन एक मागणें कर 2 मिनटां जालें तिसरें तो म्हणटा तिसरें ह्या सगळ्या कश्टां खातीर कितें सकळ कुटुंबांत आसा त्या पसत देवाक अर्घां दिया आमी घालें करूंक जाता दुसरें कांय ना कश्ट वांटून घेया एक मागणें करा आनी तिसरें अर्घां दिया मागणें करतना पयलें घालें करचें देवाक अर्घां दिवची पूण आतां पाप सायब म्हणटा तें लास्ट करा पयलें वांटून घेया कश्ट भेटया एक ल्हान मागणें करा आनी उपरांत देवाक अर्घां दिया सुखास कुटाम बदल दिलें म्हणटा सक्कड परिहार मेळचें ना पूण कुटुंबांत वा कुटाम मोगासो संतोश जातलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून मोगाळ बाबा आनी मनी एक सांगणी हांवें म्हळें उडोवलो हांवें सांगू ना म्हणटात फॅमिली ऑल्टर कॅन ऑल्टर ए फॅमिली एक कुटुंबाची आल्तार तें सगळें कुटाम बदलूंक शकता पूण केदळा खाली आल्तार आल्यार पावना आल्तारी मुखार वचून कुटुंबांनी हें करी जे हांव जाणा एक कुटाम तुमकां हांव साक्ष दिता कांय 1940 न्ही आतांचे
आज आमची कुटुंबां मोग असो संतोश आसा गी कुटुंबान जालागी कित्याक जावना आमी करुना आमी वसून बसोवना आमी वसून थंय आमची दोंपरां जरोवनात जर आमी जरयलीं आसत्या सुम्या मुखार वसोन इल्लें संगता मेळोन आमी थंय आमचे कश्ट वांटले आनी ते कश्ट घेवन आमी मागले आनी थंय देवा खर गान दिली हांव खंडीत पाती येता आनी पापा फ्रांसीस सांगता अमोरीस लतीसी अमोगसो संदेश कुटुंबां बदलतात आनी देव आमची कुटुंबां बदलतलो खंडीत. आज एक साक्ष एक कुटुंब स म्हयन्याक एक भुडें दादलो आनी बायल आनी तांचो ल्हान भुरगो आनी तो म्हणटा तो दादलो आनी म्हाका म्हणचें फादर म्हाका एकलो भुरगो पूण एक न्ही म्हाका दोगां भुरगीं म्हणटा तो हांव सांगलें आनी एकलो भुरगो कोण तुजो इल्लीगल काय आनी एक आसा घेवन नो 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 एक भुरगो आनी म्हजे बायली म्हाका भुरग्या बरी म्हजे बायली म्हाका भुरग्या बरी आनी तो स म्हयने कुटुंबाचो व्यक्ती ताका एराटावळी मुसतात तो इलेक्ट्रिकल बिजनेस करता पूण ते सगळें खंय आस पांच इगर्जांनी तो काम करता जाल्यार सगळें देगेक दोन स म्हयने एक पावटी रतीरेक येता आनी ते हांव म्हणटा रतीर मात न्ही रतीर करयेत पांच दीस स दीस आमचे बिजनेस बंद करून रेतीरी करयेत पूण घरा वचून आसतना कितें केलां थंय आलतार बरी एक व्हडली आलतार बांदल्या थंय एक बांजेल दवरून एक जागो केला तेय करयेत तितलें गेल्यार पुरो गी त्या आलतारी मुखार वचून कितलो रटावळी आसल्यार तो म्हणटा वेळार मागण्याक येता तो येता तशी बायल तशी भुरगीं तशी आवय बापूय ओडिलां दोगां तितलीं पांच सना कोण आसात घरा सगळां वसोन मागतात हरी एका दिसा आनी तो म्हाका म्हणालो फाटल्या तीन चार म्हयन्यांत हांव आतां मागचें मात न्ही सांगता जेवूं की जेवतात खंय सांगता जेवतना टी व्ही पळयना मागीर खालें पळयता एकामेकाडे उलयता सो एक मागणें एक जवान तांणी आसा केला आतां पुर्वा ऑक्टोबराक तो तशा बायले भुरग्यांक आनी घेवन येता आनी तशी ओडिलां म्हाका फोन करता फादर आतां ऑक्टोबराक तीं येतात तीं येवन फाटी आयल्या उपरांत आमी येता म्हणून ओडिलां रे आसचें कुटाम जर हो दादलो आनी तशी बायल वो भुरगो आनी तशी आवय बापूय आज सांगूंक सोदता फादर आमचें कुटाम आज आमच्या कुटुंबान मोग आसा आज आमच्या कुटुंब मोग असो एकाले संतोष जाला अमोरीस लेतीसिया जाला व्हेरी गूड आज कितलीं जाणां हांगा बसून आसलीं तुमी सांगतात तुमचें कुटाम मोगासो संतोष जाला हात वयर करा पळया धैरान हात वयर करून सांगचें आज म्हजें कुटाम मोगासो संतोष जाला तर जावना थोडी म्हणे हात वयर आसा देवा खर गां दिव्या मोगासो संतोष जाला जाल्यार तळयो पेटून देवा खर गां दिव्या जावना तर आमी बांदया आमचें कुटाम मागण्याचें जाय जाय दुसरें हांवें म्हळें मोगाचें जाय जाय मागणें मात न्ही थंयसर मोग आनी देवान आयच्या अपुर्बेन आमचें दुसऱ्या वस्पान आमी आयकलें रोमाघरां बरयलें पत्रावस्वर 13:8 ओळ कितें म्हळें तें एक वाक्य बरो एक वाक्य 8 ओळ कितें म्हणटा एकामेकाचो मोग करसो एकामेकाचो मोग करसो ह्या एक रिणा भायर ह्या एका रिणा भायर रण रण डेट ह्या एका रणा भायर कोणाच्याय कसल्याय रिणान तुम्ही रवानकान कोणाचे कसल्याय रिणान तुम्ही कोणाच्याय रिणान तुम्ही पडचे नाका एकामेकाचो मोग देखून ते सात उपादेस म्हळे तीन देवाचे ते देवा उपादेसान आनी उरले सात कोणाचे पेलाचे देवान दिल्ले उपादेस मोगान रावूंक आनी ते रण सोडल्यार दुसरें नाका देखून सांग पावलान तवलो दिला जेजूनी आमकां सांगलां जुवा सुवांजला वसवर 13:30-4:30-5 वळ एकच उपादेस दिल्लो तेणी माने जेवणार पांय धुवन शिसांचे सकळांचे आनी एक नवो उपादेस म्हणलो जेजू काले म्हणटा John 13:34-35 काले म्हणटा एक नवो उपादेस हांव तुमकां दिता नवो उपादेस हांव तुमकां दिता एकामेकाचो मोग करा एकामेकाचो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केलो जशें हांवें केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा एकामेकाचो मोग करा एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यान मोग केल्ल्यान तुमी म्हजे शिस म्हणून सुमेस्तांक कळी तुमी म्हजे शिस म्हणून सकळांक कळीत आसले घरांत मागणें आसल्यार आसा जे देवाक पयलें स्थान पूण घरांत कितें आसा जय मोग आसा जय सकळांचो कोणी इल्लेशें मोग करूंक न्ही गी थोडी बडी
आम्ही मोग करता हांव कोण आमचो मोग करता तांचो करता हांव पूण मोग करिनातलो आमचो कोणाकडचो देव करता न्हय गे देव करतलो थोडे फुडें आमी जर्ती करच्या कुटुंबान न्हय गे कोणी एकलो पी येतलो जाल्यार मागीर ताका सांगता हांव अळे तूं पियलोय देखून जायजे जायजे तुका तो मोग गे हांवें मुगाळ भावान बिनी थोड्या वर्सां आदी हांवें जर्ती करची आसली लोकांची कोण रतीरे घेता इवन तांची आनी म्हजी जर्ती करची आमी घालें करता हांव जायते बुडी जर्ती करता हांव अळे तो असो हो तसो अळे हो मागणें करता प्रेज द लॉर्ड म्हणटा बदलना अरे तो बदलना तूं कितलो बदल्लाय आमी कितलीं बदल्ल्या आमी आमचीच देखून मदर तेरेजा म्हणटाली मदर तेरेजान घालें म्हणजे आसलें कोत्ताय तिणें एक वाक्य दिलां बरें अपुर्बाचें वाक्य देवी सांगताळे एकामेकाचें मोग सोन न्हू तें रून सोन दुसरें कांय ना तुमकां आसोन उजो आनी तें पुरा देवाक सोडचें देखून मदर तेरेजा म्हणजे इफ यू जज पीपल तूं हेरांची जर्ती करताय जाल्यार इफ यू जज पीपल यू हॅव नो टायम टू लव दॅम तूं जर्ती करताय जाल्यार तुका मोग करूंक घाले ना वेळ ना आमी ना मनीस आमी आज आसा फाल्यां ना देखून साम पावल म्हणटा एक रीण सोडणव दुसरें रीण आसना मोग करूंक शिक्या कस जाल्यार इवडणी सकळांचो जावं कुटुंबांत इल्लेशें चडून आसा सकळ सुमाना पूण तांचोय मोग करून तांकांय सांगात उरचें तेंगर्स देखून तेंच ना युसी असं लिंगडिता थोडे फुडें जाता आसतना देव आमचे दोळे उक्ते करता देखून मदर तेरेजा म्हणटा इट इज इजी टू जज पीपल जर्ती करूंक सुलाप पूण मोग करचें कश्ट सोम्या सोमे आसल्यार आमी मोग करीत जावं कोणायकी तूं मेळटाय कोणायकी मेळटा आसतना ताका जेचूक दिजे मोगत दिजे दुसरें कांय दिवं नजो देखून तें रीण सोन दुसरें रीण आसनाय मुगाळ बोवारी मरी कुटुंबान सोडून जाता सोडून जायनातलें कुटुंब आसा गी खंयचेय हांगासर बसल्या पैकी कोणी तुमी सांगूंक शकता काय म्हज्या कुटुंबान कांय सोडून येना हात वयर करा आपणा पाप साहेब पापा फ्रांसीस म्हणटा वी डोंट हॅव परफेक्ट पीपल संपूर्ण मनीस ना वी डोंट मॅरी परफेक्ट पीपल संपूर्ण मनशा कडेन आमी लग्न जायना वी डोंट हॅव परफेक्ट चिल्ड्रन संपूर्ण भुरगीं म्हणलें नात खंय नात खंयच्या कुटुंबान खंय भुरगीं वा खंयचेय कुटुंब खंयचेय जोडें काजारी जोडें संपूर्ण ना देखून आमचें तें हरी एकल्यान थंय उणें पोवन आसा दॅर इज हरी एकल्यान थंय तुजें तें आसा म्हजें तें आसा आमच्या कुटुंबांत आसा संबंदांत आसा पूण उणें पोवन मात्र पळयल्यार जायना देखून आमी म्हळें ते तीन संगती पाप साहेबान सांगच्यो करया कुटुंबान साथ जाता जाल्यार बसून बसया आलतरी कडेन सांगया मागया देवा घर घान दिव्या पूण तितलें मात पावना आतां कितें करूंक गा आमी एकलो मनीस खंय एक दीस संपूर्ण एक इगर्ज खंय मेळटा म्हूण सोदून गेलो खंय संपूर्ण खंय बळकून जे संपूर्ण आसा गी वा किन्नी गोळी गी खंयची इगर्ज संपूर्ण देरे बैलची आसा गे आनी खंयची खंयची पांगळाची संपूर्ण आहा गे सा खंयची इगर्ज संपूर्ण आहा म्हणून हो सोदून गेलो खंय एक संपूर्ण इगर्ज खंय मेळटा पळय ती ताका हांव सरवता हे संपूर्ण मनीस ना देखून हांव वेता म्हणून गेलो खंय आनी वेता वेता आसतना ताका सोदून सोदून पुरो जालें कोण एकलो जाणारी वायज मॅन तो मेळ्ळो खंय म्हणालो खंय कालें सोदताय तूं खंय एक संपूर्ण इगर्ज मेळटा म्हणून सोदता आनी ती मेळ्ळ्यार म्हाका ताका सर्व जे म्हणून आसा देखून हांव वेतय आसा म्हणालो खंय देखून तो म्हणालो खंय हाळे सोदून सोदून तुका मेळोना आनी खंय तुका संपूर्ण इगर्ज मेळना जर एक इगर्ज संपूर्ण खंयची मेळा जाल्यारय कितें जाता मेळ्ळ्यारय तूं ताका सर्वतना घालून जाता असंपूर्ण जाता कित्याक खंय मनीस आसा थंय झगडीं जातात थंय इल्लेशें मन आसा थंय इल्लेशें हें सगळें जाता खंय आनी एक तुमी वॉट्सॅपार आज काल एक काले एक बरें एक कानी म्हणना एकली म्हणाली खंय हे इगर्जी गेल्यार सगळां काले आसात हिपोक्रिट्स हिपोक्रिट्स म्हळ्यार काले हा मागणें करतात
पुनो तितले बोरी मन मनशाने पुरा साथ फादर ही कल इगर मागने करता पुनो ये पुरा इगर जिंदा जिंदा से ये देखो ना इगर जो सोट्टा आमना लोग है यानी एकलो आम इगर सोट्टा आम ही है ना ये पुरा इगर जिन पड़ों चे पुरा देते दगल बची 420 कौन हाँ फोड़ केरे देवसो मौक करता आमंडार पुनो बाबा सो बहनी सो मौक करूं फोड़ के रे आसा देखो नावी घर सोट्टा आमले देखो पादर पान मले गाले सोड़ वी घर सोड़ सोट्चा पहले हैं तो काम एक लांच है काम दिता कर कुंचे काम एक ग्लास आंध उदा आग दिलेंगे बुरुल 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 लो ग्लास पूरा फुल अंदिलेंगे एक सुत्तु ये इगर जी अनि ये ता सना ग्लास तो बुरला उन जगरूत का आयकर एक तेम्बो मुनि बाहर पड़ोनो जो तका एक टेस्ट परीक्षा आणि वो पदरा पंदिल्लो ग्लास कान घेऊन गेलो गई ओ सोनू एक सुत्तु इशिन तिशिन पडे ना ग्लास आणि ते ग्लास एक थेंबो सहित बाहेर पडण्यातले बरी जागृत कॅन वन आयलो गई फादर मुळे गई झाले तर ताका विचारले गई पदरा पान आता म्हाका सांग इतली जागृत काय तुवें केली तुका येताना तेणे लोक दिसलो की ना दिसलो कोणेगी काले मुळे आसले तुका आपळोन तुका आपळोन आसले आसले वो काले करता म्हणून आणि तुझी केळकुळां केली आसली वा ताणी काय एक तुझ्या तुझ्या विशयन काले सांगले आसले पूण ते सगळे तुझ्या मोती गेले गी ना कित्याक ताची दिश्ट खंय आसली तशेंच इगर्जेंत तुझ्या धर्मांत तुझ्या संबंधांत तूं आसतना तुजी दिश्ट खंय आसा देवाचेर आनी एकल्याचेर ना देखून आमचो संबंध आमची दिश्ट देवाचेर आसची तें म्हाका तशें घडच आनी एकलो तशें अशें झडती केल्यार अनएंडींग प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मोगाळ बाबा आनी म्हणजे हांवें तिसरें म्हळें क्रिस्ती जिवीत मागण्याचे संबंधाचे क्रिस्ती जिवीत मोगाचें जाय जय क्रिस्ती जिवीत बोक्सनाचें जाय जय थंय इल्लें सोडून जाता पूण बोक्सान हें दिवंक देवान आमकां आदेश दिला आयच्या वांजेलान पळया आयच्या वांजेलान एक वाक्य माते वसुवांजला वसूर 18 विवळ एक आदेश हरी एका ख्रिस्ती व्यक्तीक दिला काली पदरामांक भिस्पांक बोक्सूंची पदवी दिल्ली न्हय पुरच्या एका वांजेलांत आमी आयकल्लें वाचपान तो माते वसुवांजला वसूर 16:19 विवळ कोण आमी वाचल्ली पेद्रूक सांगिल्लें तुका सावयो दिता कोणाची पातकां तूं भुक्षिताय ती भुक्षतलीं कोणाची भुक्षिनाय ती भुक्षाशिना तें पेद्रूक वा पाप साहेबाक पेद्रू मुखान पाप साहेब बिस्पांक आनी आज याजकांक दिला पूण आमकांय आयचें वांजे वांजेलांतलें वासप वा हें उतर सगळ्यांक लागू जाता खंयची ती वळ 18:18 वळ देखून सतस हांव तुमकां सांगता सतस हांव तुमकां सांगता जे कितें संवसारी तुमी बांदतात जे कितें संवसारी तुमी बांदतात ते सर्गी बांदून आसतले सर्गी बांदून आसतले आनी जे कितें संवसारी तुमी सोडयतात संवसारी तुमी सोडयतात ते सर्गी सोडून आसतले मगाळ बाबा आनी म्हणी राजी संदान बक्षाने सगळ्यांचें काम खाली ह्या जागांचें बेसपांचें न्हय तो आदेश तुका म्हाका दिला आमी कितले जाणांनी हो आदेश घेतला आनी एक कडेन अशें सेकेंड कोरिंथियन्स 5 कोरिंथियन्साचें दुसरें पुस्तक आवस्वर 5:17-18 वळ आसा 18 वळ 17-18 वास दोनी वळ वास तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांत कोण क्रिस्तांत जियेता तर तो तो एक नवी रचना जाता मागीर परने गेलें आनी सगळें नवें सगळें नवें जाता हे सगळें देवाचें काम हे सगळें कोणाचें काम देवाचें काम क्रिस्त सुवें जियेतलो नवो व्यक्ती तो झडती करिना तो मोग करता मागणें करता आनी तो बक्षिता नवो व्यक्ती कित्याक क्रिस्तान ताका बक्षिला आयच्या उद्गारांत आमी आयकलें देवान जेजू मुखांत आमकां घालें गेलां बक्षिलां तर बुक्सूंचो कायदो दिला एकामेका बुक्सूंक देखून 18 वळ पळया 18 वळ कितें म्हणटा सांबावल हें सगळें देवाचें काम ताणेंच क्रिस्ता मारिफात ताणेंच क्रिस्ता मारिफात आमकां आपल्या तें आमकां आपणा तें राज्य केल्यांत मागीर आनी हेरांक राज्य काडचें हेरांक राज्य काडचें मनीयरपण दिला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितें समजतात तुमी राज्य काडचें मनीयरपण दिला म्हळ्यार इंग्लिशान म्हणटात मिनिस्ट्री ऑफ रेकन्सिलिएशन आमी राजी जावचें आनी आमी हेरांक देवा तें हाडचें
पूण आमीच राग दवरल्यार बक्षी ना जाल्यार आमी हेरांक हाडूंक जाता गी. देवान आमकां जेजू थंय बक्षिल्लीं तर आमकां एक आदेश आस बक्षन आसो म्हळ्यार बक्षनाय म्हळ्यार आनी एकल्यान घालें केल्यार इवडणी कितले जाणांनी पयलें मॅट काडचें आसा बक्षनाक मस्त पटी आमी पाटी करता. हांव मंगळ भाव आनी बनी पळया हो आदेश स्तुती करा ताच्या नावा गीत